सांग, this is not a right practice when we are crossing through border with police and with excise and with RTO. हय हय Again, police people are putting the gate, stopping in Sheri. हय, शेळी, हय. That too सारकें. other than Goan vehicle. Hmm, hmm. Correct thing, हे बरें. म्हळ्यार पर्टिक्युलरली कर्नाटकाचे व्हेकल टार्गेट करता. It is not, it doesn't show healthiness of the department work म्हणून अशें. ओके ओके हय. And if that is the case, Karnataka also has to make one more gate in Karwar. हय हय If it is so, अशें म्हणटा मातशें. It is not fair. म्हणजे दोन दोन कडेन करून आमकां हॅरेसमेंट करता म्हणून कर्नाटकांतल्या लोकांक. आणि बेटर म्हणजे एस पी ऑर हो तिका कोण तो आमगेलो सावंत has to take appropriate step on this. हय, सुनीता सावंत ती. हय. आमी आज आसात पोळ्या काणकोण हांगा. हो जागो जो आमी पळयता, हो जागो जो आसा अर्द किलोमिटराचेर आसा पोळ्या बॉर्डरीसून. आमचो कारवारचो एमएलए सतीश सैल हेणें एक काल पयर एक स्टेटमेंट दिलो की पोळ्या गेटीर जेन्ना सगळ्यो गाडी येता कर्नाटकासून, थंय एक्सायज आसा, आरटीओ आसा आनी पुलीस आसा. ही तिनूय यंत्रणा थंय आसतना सगळें चॅक करून कर्नाटकाची गाडी जेन्ना भितर येता तेन्ना अर्द किलोमिटराचेर परत त्या गाडयेक कित्याक हाडोवची पडटा काय म्हणून. तो म्हणटा, एक तरे स्पेशली टार्गेट करून कर्नाटकाच्योच गाडयो मुद्दम हाडयल्यो वयता आनी थंय कितें चलता म्हण आपणाक खबर ना म्हणून. अशें जाल्ल्यार तो म्हणटा, हो एक एक तरेचो हॅरेसमेंट चल्ला गोंय पुलिसा कडल्यान, गोंय ट्रॅफिके कडल्यान कर्नाटकाच्या लोकां खातीर. अशें चल्ल्यार तो म्हणटा, कर्नाटकाच्या लोकांक, कर्नाटका गव्हर्मेंटाक फुडें एक्शन घेवन आनी एक पोस्ट घालचो पडटलो फुडें चॅकिंग करपा खातीर गोंयच्या लोकांक. सो तेजी मागणी आसा की सीएमान आनीक जे खंयची खाती लागता त्या खात्यांनी हितून लक्ष घालून तेजेर प्रॉपर एक्शन घेवपाची. आमी आज हांगा येयले तेन्ना, येयले तेन्ना दोन गाडी आमी मेळ्यो हाडिल्ल्यो, पूण जेन्ना आमी कॅमेरा लायलो तेन्ना गाडी हाडप बंद जाल्यो. तुमी पळोवपाक शकता, आतां गाडी हाडप बंद जाल्लें आसा. हांगा नेमकी कितें चलता हें मोठें प्रश्नचिन्न आसा. आरडीएस गोवा खातीर काणकोणच्यान बबेश बोरकर.